देव बरो दीस दी तुमकां समेस्तांक आयच्या मिसाच्या बलिदानाची त्या सवा हांव वाचून सांगता. जन्म दिवस आचरशितात जेसिंता डिसोजा, मुदरंगडी, गिल्बर्ट लोबो पुत्तूरू, लेनिसा पेरेरा सुरतकल, अनिल डिसोजा बॉन्देल, सॅम्युएल मस्करेनस नला सोपारा, लीना क्रास्टा देरेबैल, प्रीमा जेराल्ड सल्डाना मुलुंड मुंबई, जोसेफिन डिसोजा मीरा रोडू, गोल्डन बर्थडे जॉर्ज डिकोस्टा मंगलोर, पियूस क्रास्ता नारंपाडी. तुमकां समेस्तांक जन्म दिवसाचे शुभाशय आनी देवाची आशिर्वादां हांव मागतां. काजारोचो वार्षिक दिवस आचरशितात. पीटर आनी मॅगदलीन मेंडोन्सा पेर्नाल, स्टॅनी आनी रिटा नाझरेत किन्निओळी, फ्रांसीस आनी मेबल मँगलोर, वॉल्टर आनी शांती पिरेरा कटपाडी, रितेश आनी सिंथिया क्रास्टा मँगलोर बंगराळो. काजारोचो वार्षिक दिवस. पॉल पासान्ना आनी एफ्रेजा पासान्ना मुंबई. तुमकां तुमच्या काजारी वार्षिक दिसाचे शुभाशय आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. विन्संट रोड्रिगस पनीर, रोनाल्ड गोन्साल्वीस आनी कुटुंब, मार्गरेट वेगस कूर्ग, एनी मेरी कूर्ग, जॉन पॉल डिसोजा कूर्ग, जोस्ना डिसोजा फरंगीपेट, जेरोम डिसोजा पेर्मनूर, जॉयसन आनी डायना डिसोजा कुवेट, रेनिटा आनी अनिशा फेर्नांडीस बेंगलोर, बियाट्रिस डिसोजा मँगलोर, क्रिस्टिन डेनिस डिसोजा अंधेरी, विन्स्टन डिसोजा रोमियस डिसोजा मँगलोर, सिंथिया डिसोजा बांडोपू, एडम जेकब लसरादो मँगलोर, रेन्स्टा टेलिस मुर्डेश्वर, लीना आल्फ्रेड मार्टिस बँगलोर. आपल्या त्या समा बसत मिसान दितात. आस्टल लोबो आनी कुटुंब सांत आंतोनीच्या मानाक, जॉयन सांगतीस किरें, जोसिमुस डिसिल्वा बँगलोर. आतां सरलेल्या मालगड्यां बसत मिसा. देवादीन मार्सेलीन आनी क्रिस्टोफर डिक्रूज मुल्की, पुलगतुंत्यात्म्या बसत मिस दिता. सिल्विया डिकोस्टा कुवेट, देवादीन आल्फ्रेड डिसोजा मुल्की, देवादीन लीना क्रास्टा सहार, देवादीन तेरेजा मस्करेनस, देवादीन लुईस पिरेरा नारावी, देवादीन लीना क्रास्टा सहार, देवादीन फेलिक्स पिरेरा नारावी, देवादीन जोसेफ पिंटो नारावी, देवादीन मेरियन पिरेरा नारावी, देवादीन ऑल्विन कॉर्नेलियो उडपी, देवादीन जोसेफ डिसोजा मारोल, देवादीन लीना क्रास्ता बसत मारोल 2 मिसां, देवादीन सायमन रोड्रिगस होन्नावर, देवादीन मायकल मस्करेनस पुत्तूरू, देवादीन डॉमिनिक फर्नांडीस बेंगलोर, देवादीन निर्मला शालेट पायस मडंत्यार, देवादीन जॉन लिगोरी पायस मडंत्यार, देवादीन लिगोरी बरेटो मन्समाइन मास, देवादीन विवियन सिक्वेरा मँगलोर, देवादीन वेगस आनी डिसोजा गेल्या कुटुंबांतल्या बसत मिस दितात. कूर्ग धांवन, देवादीन बॅप्टिस्ट वेगस कूर्ग, देवादीन जोसेफ डिसोजा बोंदेल. सरलेल्या नोरोना आनी फर्नांडीस गेल्या कुटुंबांतल्यांक मिस दितात कुवेट धांवन. देवादीन हेनरी डी अल्मेडा म्हयन्याचो मरणाचो उडास मुल्की धांवन. देवादीन रेयमंड सुकोरिन लोबो बँगलोर, देवादीन फादर विलियम आल्बुकेर्क बँगलोर, देवादीन डेनिस रेगो बँगलोर, देवादीन मेरोज विक्टर फेर्नांडीस बेळगांव, देवादीन पॉल सरावो बँगलोर, देवादीन अरोज मार्ता पुत्तूर, देवादीन फेबियाना कुटिना मुल्की, देवादीन सिसिलिया पेरेरा उद्यावरा, देवादीन जॉन बॅप्टिस्ट मिनेजेस कंजूर मार्ग, देवादीन मायकल पिंटो वर्ली, देवादीन अरोज मार्ता मँगलोर, देवादीन क्लारा आनी रोजारियो डिसोजा पेसार, देवादीन लविना प्रतिभा सिक्वेरा मोगर्नाड, देवादीन जॉन्सन थॉमस देवासी मँगलोर, देवादीन केल्विन रोशन कॅस्टेलिनो पियातास मोंतू तेलिस मँगलोर, देवादीन लीना क्रास्टा सहार मुंबई, देवादीन आल्बर्ट डिसोजा पेर्मनूर 3 मिसां, देवादीन आल्फ्रेड आनी डॉल्फी
डिसोजा पेर्मानूर देवादीन डुल्सीन मोंतेरो पेर्मानूर देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या आत्म्या पासत मिसिता ऑजवर्ल्ड डिसोजा फोजीर देवादीन जॉन डिसोजा बेलतंगडी देवादीन रोजी जॉन डिसोजा नवी मुंबई देवादीन एल्विस पास्कल एलिजा मोंतेरो उद्यावरा देवादीन जोकिम वर्गीस एंजलोर देवादीन रोसलिन डिसोजा अग्रार देवादीन पियातास मोंतू टेलिस मैंगलोर देवादीन जॉन मिनीजस मुंबई देवादीन बेनेडिक्टा रेगो मुंबई सर पुलगतल्या आत्म्या पासत मिस्तिता लीना अल्फ्रेड मार्टिस बेंगलोर देवादीन जूली सिक्वेरा पुत्तूर सांगातास आमची त्या सवा समयाक समर्पून हे मिसाचें बलिदान भक्तीपणी आमी भेटोवया. बापा समोर सर्व आम्ही एकठांय जाल्या भक्तीन आनी माना उतार ते आयकोन आमकां समर्पून पवित्र बलिदाना येया गव्यासर एका स्थळ्या उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायनानी अर्गा दिव्या ताने केल्ल्या उपकारा येया गव्यासर एका स्थळ्यार उल्हासून त्रिएक देवा गीता गायनानी अर्गा दिव्या ताने केल्ल्या उपकारा बापूत पवित्रात्म्याच्या एकतारा घडला परम संस्कार पातकामची वळखून जाऊया आमी तयार दैवी सगळी जेवणा बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. ख्रिस्त दैमगाळ भावना आणि भयणीनो आमी आज जेजूच्या कुडी रक्ताची धाबाजीक परब आचरण करता. कॉर्पुस क्रिस्टी म्हणल्या नांवान हें फेस्त नांवाडलां आनी हातूंत आमकां स्पश्ट संदेश मेळटा जेजू खरेपणी पवित्र एवखारिस्तान वा उंड्या रुपाकाल हजार आसा म्हणून बॉडी ब्लड सोल अँड डिविनिटी कुडीन आत्म्यान रक्तान आनी देवपणान आनी जेजूक आमी हर एक पावटी एवखारिस्तांत मेळटा म्हणलो संदेश स्पश्ट जाता. आज परत एक पावटी आमी बलिदानाक तयार जाल्या संगता मेळ्ळ्या जेजूक आमी मेळ्ळ्या. तो कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान आमकां मेळोवंक येता. तरी एक घडीभर आमच्या दोळ्या आमी धांपया. हरी एक पोटी बलिदानांत आमी जेजूक मेळटा आनी आज प्रत्येक तरान ताका आमी ताच्या कुडी रक्ताक मान करता. सबार पोवटी एवखारिस्तांत आमी फावो ते बरी वांटोवंक घेवंक ना. आमी सुकल्या आमचीं पदकां वळखून सुम्या लागचें बगसने आमी मागया. संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुनी हांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पदकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसत बेगीन सदां सांकवार मरीत सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. आमेन. सोमिया काकूत सोमिया काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत
महिमा देवा कुसगी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिनवासा तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाखनता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्या बसलाय आमचे मागणे मानून घे की त्या पवित्रात्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सुमया जेजू ख्रिस्ता आमच्या सडवोंदरा तुझ्या कष्टा मरणाच्या उडासाक वजापासो संस्कार तुवें आमकां मोगान घडून दवरलाय ह्या तुझ्या मासा रक्ताच्या यज्ञा जेवणाची तान आनी भूक आमच्या काळजांनी वाडय अशें तुज्या सडवणेचो फळ आमकां भरपूर मेळो आनी तुज्या जिवान आनी मोगान आमी अदीक बरो हें तुज्या नांवान आमी तुजे लागीं मागता जेजू जो बापा सुवें पवित्रात्म्याच्या एकपणांची येताय राजवड चलयताय सासनाच्या सासना निर्गमन पुस्तकांतलें वाचप तवळ मोयजेन सर्वेस्पराची सर्व उतरां आनी सौर कायदे लोकांक सांगले आनी सगळ्या लोकांन एका थाळ्यान जाप दिवन म्हळें सर्वेस्परान सांगली सर्व उतरां आमी पाळटल्या देखून मोयजेन सर्वेस्पराची सर्व उतरां बरोवन घालीं आनी दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें ताणें दोंगराच्या मुळांत एक वेदी बांदली आनी इस्रायलाच्या 12 कुळयांक 12 फातराचे खांबे उबारले उपरांत ताणें इस्रायल लोकां मदल्या थोड्या तरणाट्यांक धाडले तांणी होम बाली भेटयली आनी पाड्यांक मारून सर्वेस्पराची शांती बाली भेटयली मोयजेन रगतांतलें अर्दें काडून एका आयदनान घालें आनी उरलेलें अर्दें रगत वेदीचेर शिंपडायलें ताणें सोल्याचें पुस्तक घेतलें आनी तें लोकांक वाचूंक सांगलें ताणें जाप दिवन म्हळें जें कितें सर्वेस्परान सांगलां तें सगळें आमी पाळटल्या आनी ताका विधेय जातल्या उपरांत मोयजेन रगत घेतलें आनी त्या लोकांचेर शिंपडावन म्हळें हें तें रगत सर्वेस्परान त्या उतरा प्रमाणे तुमचे कडेन केल्ल्या सोल्याचें देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार सोडवोने पास अर्गास्तुतीचे पात हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचे नांव वाखनतलो सोडवोने पासो अर्गास्तुतेचे पात हांव उबारतलो आनी
आनी सर्वेस्पोराचे नाव वाकंतलो कितें पाटी दिव सर्वेस्पोराक ताणें म्हाका केल्या इतल्या बरेपणाक सोडवणे पासत अर्गस्तुतीचें पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखनतलो सर्वने पासो अर्गास्तुतेचे पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पोराचे नाव वाकंतलो सर्वेस्पराच्या दोळ्या मुखार ताच्या भक्ताचे मरण बोस्वादी हांव तुजो साकर तुजे साकरनी सोपूत म्हज्यो सांकळी तुवें मोडून उडयल्या सर्वने पासत अर्गास्तुतेचे पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पोराचे नाव वाकंतलो सर्वने पासत अर्गास्तुतेचे पात्र हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पोराचे नाव वाखंतलो हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप येदोळच लाभलेल्या बऱ्या वस्तूंचो श्रेश्ठ याजक कसो क्रिस्त आयलो आनी चड वर्त्या आनी चड संपूर्ण पवित्र स्थानांत उतरलो हो तंबू मनशाच्या हातांनी बांदलेलो न्ही निजाकी तो हे सृश्टेचोच न्ही आनी एक फावटी भोव पवित्र स्थानांत तो भितर सरलो सरता आसतना बोकड्याचें आनी पाडक्याचें रगत घेवन न्हय बगार आपलेंच रगत घेवन तो भितर सरलो आनी सासणाक बाळटा ती सोडवण ताणें आमकां जोडून दिली बोकड्यांचें आनी पाडक्यांचें रगत आनी लासलेले पाडयेचो गोबर बश्ट जाल्ल्यांचेर शिंपडायल्या वेळार कुडीचें अशुद्धपण काडून तांकां पवित्र करूंक शकता जाल्यार क्रिस्ताच्या रगताक आनीकी कितली वर्ती सकत आसची ना ससनाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक खतावीण बली कसो देवाक भेटोवन दिलो आनी मरणाधीक करण्या थावन म्हणजे पातखां थावन आमची अंतस्करणां नितळ करून जिवंत देवाच्या आराधनाक योग्य केली ह्या पासत तो एक नव्या कराराचो मध्यस्थ पोरण्या करारा खाल आदारलेल्या अपराधांची ताच्या मरणा वरवीं सुटका मेळोवन देवान आपयल्यांत तांकां बसयल्लें सासणाचें दायज लाभच्याक तो एक वाट जालो देवाचें उतर हें देवाचे व्हड व्हड उपकार उपकार Alleluia, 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 Alleluia. हांव सुद्दां सर्गींतावन देवून आयिल्लो जीव उंडो म्हणटा सोमी हो उंडो खाता तो ससनाक जियेतलो Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सवे आसो मार्गा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुकाय सोम्या बेकामीर उंड्याची परब करच्या पयल्या दिसा
पास्कांच्यो शेळयो मारच्या वेळार शीस जेजू लागीं म्हणाले, आमी खंय वचून तुका पास्कांचें जेवण तयार करी जाय म्हूण तूं म्हणटाय. तोवळ आपल्या शिसां मदल्या दोगांक ताणें अशें सांगून धाडलें, शहरा भितर वसा, थंय खांद्यार उदकाचो कळसो दवरून वेतलो एक मनीस तुमकां मेळटलो. ताच्या फाटल्यान वसा आनी तो भितर सरता त्या घरांत धन्याक अशें सांगा, मेस्त्री म्हणटा, म्हज्या शिसां सांगाता पास्कांचें जेवण जेवचें, म्हजें जेवण आसाल खंय आसा. तोवळ सगळें मांडून आयतें केल्लें एक व्हड माळयेचें साल तो तुमकां दाखयतलो. थंय तुमी आमकां जेवण तयार करा. शीस भायर सरून गेले आनी शहराक पावले. थंय ताणें सांगिल्ले बरीस तांकां मेळ्ळें आनी तांणी पास्कांचें जेवण तयार केलें. ते जेवणार आसतना जेजू उंडो घेतलो आनी अर्गां दितस तो मोडलो आनी आपल्या शिसांक दिवन म्हळें, घेया, ही म्हजी कूड. उपरांत ताणें काल्स घेतली, देवाक अर्गां दितस ती तांकां वांटली आनी ते सोमेस्त तांतलें पियेले. आनी तांकां तो सांगी लागलो, हें म्हजें रगत सल्लो तीर करता तें सोमेस्त मनशां पासत वरवतलें. सतस हांव तुमकां सांगतां, देवाच्या राज्यांत नव्यान पियेसर ह्या फुडा दाकां फळांचो रोस हांव पियोवचो ना. उपरांत गीत गावन जातस ते ओलिवेत दोंगराक भायर सरून गेले. देवाचें उतर हे. वाकली तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज जेजूच्या पवित्र कुडी रक्ताची दाबाजीक परब. आनी हांवें म्हळें, ही परब आमकां स्पश्ट करता जेजून जाकी खरेपणी पवित्र एवकारिस्तांत उंड्या रुपाक हजर आसा. बॉडी, ब्लड, सोल एंड डिविनिटी. कुडीन, रक्तान, आत्म्यान आनी देवपणान म्हणलो संदेश हें फेस्त आमकां दिता. हें फेस्त कशें जारयेक आयलें, कशें पवित्र सभेंत आमकां मेळ्ळें गी म्हणून आमी इल्लेशें नियाळ केलो जाल्यार सुमार 1240 आनी 6 इस्वेन 1246 एका दियेसेजींत हें फेस्त आसा केल्लें. एका दियेसेजींत मात्र सगळ्या पवित्र सभेंत न्हय, पूण उपरांत 1263 इस्वेन 1263 एक याजाक एका दियेसेचो तो ताका एवकारिस्ताचेर दुबाव आसलो. हो उंडो आनी वायन थंय जेजूचें मांस आनी रगत जाता गी म्हणलो दुबाव. आनी तसो भावार्थ शेळयतालो. आनी तसो भावार्थ शेळो जाता आसतना तो एक पोवटी रोमाक वचोंक चिंता. आनी अशें वाटेर तो आसतना एक गांव, ताचें नांव बल्सेना म्हणून, आनी त्या गांवाक तो पावोन थंयसर तो ताच्या दुबावानच एवकारिस्त बेडयत आसतना ही म्हजी कूड म्हणून हो उंडो वयर बारता आसतना तेंबेस रगत आल्तारीर पडलें. आनी तेंबेस रगत आल्तारीर पडोवन थंयसर रक्ताचो व्हाळ जालो म्हणटात. सगळी आल्तार ते कॉर्प म्हणटा आमी तो थुवालो आसा तो सगळो भिजलो खंय. आनी थंयसर पापसाहेबाक मेळोंक म्हणून हो येतालो. पापसाहेबी त्या काळार आशिल्लो पापसाहेबाचें नांव उर्बान IV चवथो, तोय त्याच गांवांत आशिल्लो. आनी तो येवन हें अजाप पळयता, युक्रिस्टीक मिरेकल. आनी अजाप पळयल्लो वो पापसाहेब. आनी उपरांत तो पयलें बिस्प जावन आसतना त्या दियेसेजीन ताणें तें फेस्त सुरू केल्लें. आनी आतां तो पापसाहेब जाल्लो. आनी दुसऱ्याच वर्सा 1264 1264 इस्वेंत हें फेस्त अधिकृत तरान सगळ्या पवित्र सभेक ताणें पासारलें. आनी त्या वर्सा तावन हें फेस्त आसा. आनी हें फेस्त आमकां तो संदेश दिता, जेजू खरेपणी
पवित्र युकरिस्तांत हजर आसा म्हणून आनी ह्या पासून आमी इंटरनेटार आमी गेल्यार युकरिस्टीक मिरेकल्स म्हणून मस्त अजापां वाशेत. पण हांवें एक आज दिलें ह्या फेस्ताक लागू जाता. हें फेस्त कशें सुरू जालें म्हणून. मुगाळ भावना आनी भयणीनो, आमी आज हें फेस्त आचरण करता आसतना आयचे ह्या मिसाच्या बलिदानांत जेजूची कुडी रक्ताची दाबाची परब आमकां संदेश कितें. आमकां आज कश्टांचो काळ आयला. आज लॉकडावन, कोवीड आनी ह्या कोरोना व्हायरसाक लागून आज इगर्ज्यो बंद जाल्यात. व्हडल्यो व्हडल्यो इगर्ज्यो वा खंयच्योय ल्हान वा व्हड सगळ्यो बंद जाल्यात. आनी आमी चिंतूंक पुरो मागणें ना. आनी आज एक पवित्र सभेचेर व्हडलें अनवर आयलां म्हणून. पूण तशें चिंतल्यार जायना. वो इगर्जो बंद जाल्यात. कश्टांचो काळ आज मात न्ही, हाचे आदीं आसुल्लो. पूण सुमी बदलोंक ना. सुम्या थंय बदलावन ना. जेजूच्या कुडी रक्ताची परब आमी आचरण करता आसतना आमी समजता आज आदल्या वर्सा लॉकडावनाच्या वेळार इगर्ज बंद जातना पाप साहेबान म्हळें, इगर्ज बंद जाल्यात खरें, आमकां मिसाक वचोंक इगर्जेक वचोंक जायना खरें. पूण केदाळा पर्यंत याजाक आसतात तेन्ना पर्यंत एवखरिस्त आसतलो. केदाळा पर्यंत याजाक आसा. आज मिसां बंद जावना, खंडीत जावना. खंय खंय याजाक आसात थंयसर खंडीत जावन मिसां आसात. पूण भोवशा आमचो भावार्थ शेळो जाला जाल्यार थंयसर तेन्ना मिसां नात. जायते पडी हांवें एक याजाक जावन तुमचे कडेन आज सांगता. सबार पडी याजाक जावच्या पयलें हांवें मिसां खेळिल्लीं आसात. पण आज याजाक जावन एक मीस खळ्ळ्यार खंडीत जावन तर म्हजो भावार्थ हांवें सवाल करीत. आज एक मीस गरज नासतना, कारण नासतना हांवें खेळ्ळ्यार तर म्हजो भावार्थाक हांवें सवाल करचें. आज कश्ट आयल्यात खरें खंडीत जावन, पूण आमकां मिसां आसात. ऑनलायनार पळोवयेत वा आत्मीक रितीन आज आमी कुमगार सेवेत खंडीत जावन मीस बंद जावना. सुम्या थंय बदलावन ना. सुम्यान म्हळ्यार हांव संवसाराच्या अखेर पर्यंत तुमचे सुमे आसतलो. देखून आज हें फेस्त आमकां स्पश्ट करता सुमी खरोच आसा, हजर आसा. आनी थंय भोव पवित्र एवखरिस्तान कुडीन आत्म्यान रक्तान देवपणान खरेपणी तो हजर आसा म्हणलो संदेश. देखून आज हें फेस्त आचरण करता आसतना आमकां मेळचो संदेश पयलें पवित्र एवखरिस्ताचो महत्व कितें म्हण आमी समजूचें. द वॅल्यू ऑफ द युकरिस्ट. एवखरिस्ताचो महत्व कितें म्हणून समजोंक पवित्र सभा आमकां हें फेस्त दिता. कित्याक हें फेस्त आमी म्हणयेत त्या करेजमांत निमाण्या हफ्त्यांत 3 दीस भोव पवित्र दीस ते मॉन्डी थर्सडे म्हणून आसा. निमाणो ब्रेस्तार त्या दिसा एवखरिस्त घडलेलो दीस म्हणून आमी आचरण करता. तर आमकां आनी एक फेस्त कित्याक त्या दिसांनी पवित्र त्या भगवंत हफ्त्यान मॉन्डी थर्सडे आचरण करता आसतना ते दुखाचे कश्टाचे वेळ तो. देखून एवखरिस्ताक चड महत्व मेळटा गे मेळना तें आमकां गोतूना. सबार पडी मेळना जावंक पुरो. देखून पवित्र सभा हें फेस्त दिता आनी आमकां एवखरिस्ताक आमी महत्व दिजे म्हूण शिकयता. देखून जुहो मारी वियांनी सेंट जॉन मेरी वियांनी तो म्हणटालो जर तर सुम्या कडेन आनी एक वर्तें देणें आसतें आमकां दिवंक तो खंडीत दितो. पूण एवखरिस्त ताणें दिला जाल्यार एवखरिस्त एक वर्तें देणें. ताची कूड आनी रगत ताणें आमकां दिल्या. एक वर्तें देणें सुम्यान आमकां दिलां. आज मात न्ही सबार बोडी आमी असलीं सवालां आयकल्यान. एक स्त्री हांगासर एका रितीर एक आयिल्ली म्हाका उडास जाता. एक रिटायर्ड टिचर ती म्हणटाली फादर तिका काजार जावना पूण तिचो बासो ती म्हणटाली फादर म्हजो बासो बरो मनीस, भांगार मनीस, कांय वायट करना, वायट सवयो ना, जावं सोरो बिडी सिगरेट कांय ना, बरो मनीस, बरें जिवीत येता. लग्न जालां बायल भुरगीं कुटामी बरें आसा, सगळ्यांक बरें गरजेवंतांक पावता, बरीं बरीं कामां तो करता, भांगार मनीस फादर म्हणटा. पूण मागणें करना, मिसाक वचना. 4-4.5 वर्सां जालीं फादर मिसाक वचना. वो क्रिस्तांव कातोलीक कालें करचें फादर म्हणटा ती. आनी ती म्हणटा हांवें विचारलें तिका तुवें कालें केलें ताचे खातीर. हांवें फादर 9 केलीं, मस्तू 13 9 केलीं, एक 9 दीस आतां लेग घाला.
13 नोवेना 9 दीस म्हणटना कितले दीस जाले आनी नोवेना केली आनी सगळें भक्तीपण आदारलें फाद आतां रितीरेक सयत हांव मुचे खातीर येवना ताचे खातीर जायल्या म्हणटाय हांवें सांगलें बाय एक उरतो अवकाश आसा तुका एक उरतो वेळ आसा मागोंक वातिकन दुसरी महासभा म्हणटा युकरिस्ट इज अ सोर्स अँड समिट ऑफ क्रिश्चन लायफ युकरिस्ट क्रिस्ती जिविताचें उगम आनी शिखर युकरिस्त जावन आसा सोर मागण्या पैकी वर्तें मागणें आमची रेतीर जावं वा दुसरें खंयचें भक्तीपण जावं युकरिस्ताक सरी करूंक जायना कित्याक युकरिस्ताचें मोल ताचें बळ विशेश हो सुमयाचो साक्रिफीस देखून मुगाळ भवानी भयणीनो आमी जर तर CCC कॅटेकिझम ऑफ द कॅथलीक चर्च आनी युकरिस्ता विशयी वाचल्यार आमकां पवित्र सभेची दोतोन आमकां बरें करून शिकयता युकरिस्त आमी आज भेटोवचो जांबरो अर्दें वर सदांचें आनी आयताराचें 1 वर वायिल्लो सळीत वेळ युकरिस्त हो साक्रिफीस हो सुमयाचो साक्रिफीस ती आमकां स्पश्ट करता त्या निमाण्या शुक्रारा सुमयान कालवार दोंगरार रक्तान बेडयलेलें बलिदान ब्लडी सॅक्रिफायस म्हणटा हांव ताका निमाण्या शुक्रारा ताणें रगत वारयलें आनी तें एकच बलिदान एब्रेमाच्या पत्रांत आमी वाचल्यार जेजून एकच फावटी बेडयलें म्हणून वय तो एकच सॅक्रिफीस तें एकच बलिदान निमाण्या शुक्रारा बेडयलेलें रक्तान पूण आज आल्तारीर आमी हर एक फावटी बलिदान बेडयत आसतना जेजू रगत वारयना पूण उंड्या आनी वायना रुपार आपलें बलिदान बेडयता कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान तो हजार जाता आनी अशें आपलें बलिदान कोणा खातीर बेडयता आमचे खातीर आज आमी किर्तनान बरें करून गायलें फादराबान आमी गायलें सांगाता सोडवो ने पास अर्गास्तुतेची काल्स हांव उबारतलो आनी सर्वेस्पराचें नांव वाखणतलो सोडवूं नाय पासून आतां सोडवून जाल्या खरें त्या निमाण्या शुक्रारा जेजू कालवार दोंगरार एकच फावटी बेडयतना जाल्या पूण कित्याक आमी परत परत बेडयता कित्याक म्हळ्यार मुगाळ भवानी भयणी तुवें आनी हांवें सोडवून घेता आसतना संपूर्ण तरान आमकां घेवंक जायना आमी अस्कत सोमयान केलां देखून आमी कशें घेता आमी आमच्या बावडतान आमी कशें जेजूक लागीं सरता भाग घेता युकरिस्तान तशें घेता सक्कड एकच तरान घेना चिंतया आज आमी हांगासर 10 जाणां 100 वा 1000 जाणां आसा सक्कड एकाच रितीन भाग घेनात आमचो भावार्थ हातूंत व्यत्यास आसा फरक आसा पूण जेजू आमकां ती सोडवून दिता देखून आमी भावार्थान चड चड वाडल्यार भावार्थान चड चड आमी कितें करता समजून केलें जाल्यार खंडिताचो फळ आमकां लाभता देखून आमी समजून करी जाय मुगाळ भवनान बीन देखून इगर्ज म्हाका शिकयता तें बलिदान एक फावटी बेडयलें आज आल्तारीर जेजू परत परत उंड्या रुपाकाल आमचे खातीर बेडयता देखून आयच्या पयल्या आनी दुसऱ्या वाचपांत एक उल्लेख आसलो रक्ताचो आमी वाचया दुसऱ्या वाचपांत हेब्रेवांचें पत्रावसर 9, 13 आनी 14 ओळ 13 आनी 14 ओळ कितें म्हणटा बकड्याचे आनी पटक्याचे रगत आनी लासलेल्या पाडयेचो गोबर बस्त जाल्ल्याचेर शिंपटायल्या वेळार कुडीचे अशुद्धपण काण तांकां पवित्र करूंक शकतात जाल्यार बोकड्यांचे पाडक्यांचे तें अशुद्ध जाल्ल्यांचेर शिंपटायल्यार तें रगत तांचें अशुद्धपण काडूंक जाता जाल्यार मुखार क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकी कितली वर्ती सकत आसची ना क्रिस्ताच्या रक्ताक आनीकी कितली वर्ती सकत आसना कसली सकत मुखार सस्नाच्या आत्म्या वरवीं ताणें आपणाकच एक कथावीण बली कसो देवाक भेटून दिलो आनी मोरनादी करण्यातावन म्हणजे पातकातावन आमची अंतस्करणां नितळ करणं जीवन देवाच्या आराधनाक योग्य केली जिवंत देवाच्या आराधनाक आमकां योग्य केली म्हणटा देवाचें उतर क्रिस्ताच्या रक्ताक मस्त मोल आसा देखून युकरिस्ताचें बळ वा मोल विशेश जावन आसा देखून ती स्त्री कोण आयिल्ली तिचो बसो मिसाक वचना हांवें तिका सांगलें मिसाक तूं वच आनी मिसाक वता आसतना हर एका मिसाक एक तेसां वासा कर सवार जाणां आमी मिसांत वांटो घेता
पूण आमकां एक तेंसा वासागी अरी एक पोटी आमी मिसाक वेतना एक तेंसा वासा गरजे हांगासर आतां दैवीक ग्लोरीतीन म्हणजे आमी मस्त मिसां वासून सांगता ती कोण हेंगी ते सवान दिल्यान मिसा खातीर ती गरज ती दिल्ली आनी ताचे खातीर पयशे दिता जावंक पुरो पूण आमकां पयशे दिवचे म्हणून ना तेका मिसान वांटो घेता आसतना जेजून आमकां धर्माक दिला देखून पयलें महाप्रार्थना आमी म्हणटा आसतना प्रार्थुया म्हळ्यार ह्या जाग्यार इल्लो वेळ ओगोस रावता कित्याक ओगोस रावता तो वेळ आमी आमचें तेंसांव भेटोवंक देखून एक मिसाक एक तेंसांव आमी आसा केलें आनी त्या बलिदानान फावो ते बरी आमी वांटो घेतलो जाल्यार त्या बलिदानाचो फळ आमकां लाभता आतां ही स्त्री तिका हांवें म्हळें कशें भाग्य जें म्हूण शिकयलें तुमी रतिरेक आयल्यार आमी शिकयता रतिरेंत एवकरिस्तान कशें भाग्य घेवनशें गे म्हणून एवकरिस्त कितें कशें भाग्य जें म्हूण आमी शिकयता जायत्या जाणांक आज जायतीं जाणां म्हणटा फादर आमकां मिसांत बांटो घेवंक आमी आतां शिकल्या म्हणून आनी ही स्त्री गेली तिणें मागलें पूण ती हांगासर हांव वेच्या पयलेंच निमाणें एक मीस उरलें शुक्रारा ती वांटो घेता आसतना बरें करून मागता आनी त्या बलिदानान मागता आसतना ती म्हणटा घरा वचून जाल्यार आपण दोनपरांगी संजेर फोन करून म्हणटा फादर आज हांव थंयसर मागोन आसतना म्हजो बासो 4-4.5 वर्सां मिसाक वचून येतलो आज सकाळीं गेला पळया जेजूच्या बलिदानाचें म्हत्व मोल क्रिस्ताच्या रक्ताक ही सकत आसा देखून मोगाळ भावना आनी भयणीनो अखेर करचें पयलें सोम्याचें बलिदान आमी जेजूक काली तकली बगावन नामान केल्यार पावना एवकरिस्त जावं पुरो आमी आराधन करतना वा हांगासर भाग घेता आसतना जायतीं जाणां आमी तकली बगायता थोडीं जाणां दिंबी घालतात थोडीं जाणां एका पांयान जेनुफ्लेक्शन म्हणटात तें करता पूण तितलें पावना आमी मुखार वचचे कित्याक मुखार वचचें म्हळ्यार ही परब आमकां सांगता जेजूक आमी वळखाचे एका बरयणारान बरयलां एवकरिस्त म्हळ्यार कितें एवकरिस्त म्हळ्यार जेजू येता जेजू उलयता जेजू लिपोवन रावता आनी जेजू वस्ती करता जीजस कम्स जीजस स्पीक्स जीजस हायड्स अँड जीजस अबायड्स देखून आमी एवकरिस्तान भाग घेता आसतना हें सगळें करचें बावडतान जेजूक वळखचें तो त्रिएक देवाचो दुसरो जन द सेकंड पर्सन ऑफ द ट्रिनिटी ह्या बलिदानान तो येता म्हजे कडेन उलयता आनी तो वस्ती करता उंड्या रुपा घाल भोव प्रत्येक तरान आनी उपरांत लिपोवन रावता आनी उपरांत वस्ती करता म्हजें काळीज ताचें ताबेरनाकल जाता हें आमी करचें काली मिसांत हजर आसून खंय खंय पळयल्यारय जायना मिसांत हजर आसून आमी न्हीद घडल्यार जायना वी हॅव टू सी हें सगळें बावडताना आमी करचें हें केल्ल्या फरा वा अशें आमी केलें भाग घेतले आमी कितेंय जावं पातकी जाल्यार इवडनी बट पार्टिसिपेट वेल बरें करून आमी वांटो घेवया बरें करून केलें तर आमकां जेजू खंडीत ताचो फळ एवकरिस्ताचो फळ आमकां लाभता म्हणटात एवकरिस्तान सबार करपा आमकां मेळटा कुरपे वयर करपा हांवें एक घडी दिलें हांव तुमकां आनी एक घडी सोडटां एक स्त्री ताच्या दादल्याक कान घेवन रतिरेक आयिल्ली हांगास एक 5 दिसांची रेतीर सुमार वर्सां पयलें बँगलोर तावन आनी तिचो दादलो मानसीक पिडा ताका मानसीक वत्तडाक दबावाक लागून हुशार नासलो आनी ही ह्या तिच्या दादल्याक कान घेवन आयला ताका खंय रेतीर समजता ताका ताची तकली समाना ताका आयकोंक जायना पूण ताका कान घेवन बसली आनी तिणें एवकरिस्ता विशयांत समजून ती पाटी गेली पाटी वचून बँगलोर वचून सद्दां मिसाक वचूंक तिणें सुरू केलें आनी वचून तिच्या दादल्याक आपूण व्हेलें जावंक पुरो आनी सुमार तेंपा उपरांत ती पाटी आयल्या उपरांत आनी एक रेतीर एकलीच आयली हांवें चिंतलें आतां दादल्याक खंय आश्रमांत वा मेंटल असायलम खंय दुसरे कडेन गेला आसलो वा दादलो सरला आसलो म्हणून पूण ती म्हाका म्हणली ना फादर तशें न्ही हांगासर रेतीर जावन हांव गेल्ली दादल्याक सद्दां मिसाक हांवें आपूण व्हरून गेली आनी थंयसर मिसांत हांवें बरें करून भाग घेवंक मागोवंक सुरू केलें आज दादलो म्हजो 17 वर्सां उपरांत मानसीक पिडेतावन भायर आयला सोम्यान ताका सुडका दिल्या देखून मोगाळ भवन आनी आमी भाग घेवचें बरें करून गरजेचें जेजू आमची सोडवणे खातीर आमी तपलें बलिदान बेडयत आसतना ती सोडवून आमी घेवचें आपणायचें ती आमी स्विकार करचें आनी जेजू खरेपणी आसा म्हूण वळखचें कुडीन रक्तान आत्म्यान आनी दिवपणान आमचे दोळे आमी दांबिया एक घडी आमी नियाळ करया कशें हांव भाग घेता मिसांत चबार पोवडी आमी समजनासतना करता हांव जावंक बरो चबार पोवटी आमी कितलीं मिसां आमी भेटयल्यान
बरें करून भाग घेवंक आमकां साथ दिसांक ना पूण तुमी आमकां आज सांगता तो खरेपणी हजर आसा संवसाराच्या अखेर पर्यंत तो आसतलो आमचे सुवें देखून आमी कृपा मागया सुमयाची ताच्या बलिदानान सक्रीय तरान आमी वांटो घेवंक आनी ताका वळखोंक तो आमकां मेळोंक येता आसतना ताका मेळोंक तो आमचे कडेन उलयता आसतना ताका आयकोंक तो उंड्या आनी वायनां रोवपाक हजर आसतना बाबडटान ताका पळोवंक आनी उपरांत आमच्या काळजांत तो वस्ती करूंक वेता ती ताची बसावणी जुंच्या वाजेला 10 वर्स 50 आनी 3, 4 आनी 5 वोळ ताणें म्हणा सो म्हाका सेवता तो म्हजे थंयची येता आनी हांव ताचे थंयची येता देखून तो आमकां आमचे थंय वस्ती करता आसतना आमी ताचे थंय वस्ती करता म्हणलें समजोन आनी ह्या बरें हरी एका बलिदानान वांटो घेवंक सुमी आमकां कृपा दिवं हें मागणें हांव करतां तुजे पुता जेजूचे नांवी आमेन उबी रावया बाबडतेची उसारणी आमी करया सतमंता देवाक सर्वप्रभुरा बापाक सर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्यान गर्भिस्मवलो अंकुर मरियतान जल्मलो पोंस पिलाताक ताणें कसले ताका क्रुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निकेपलो तो मेल्ल्या मदें देवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार चडलो सर्वप्रभुदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तांची जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार आत्म्याचे मुक्साने कुडीचें जिवन पावन सस्ताचें जिवीत आमेन एक घडीभर आमी मागया विविध गरजो आमच्यो सुमयाक समर्पण करया आयच्या ह्या बागी दिसा जेजूच्या कुडी रक्ताक आमी मान करता आसतना सगळो संवसार ताका आमी भेटोवन दिवया हे संवसारार आसचें मरेकार खर्ग सुमी बेगीनच निवारो म्हणून आनी आमकां जाय आसची करपा ह्या कश्टांच्या काळार हर एक लांग लाभो म्हणून तशेंच आमचो देश आनी हर एक राजकीय राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यां खातीर आमी मागया पवित्र सभेच्या वडिलां खातीर ह्या साक धर्मीक भाव भयणी लायिकां आमच्या कुटुंबां खातीर प्रत्येक तरान कश्टांच्या कुटुंबां खातीर आज कोण कश्टांत आसा लॉकडावन वा कोवीड पिडे निमती काम नासतना घरांत जायते समस्ये संकश्ट आयल्यात आज जायतीं जाणां बरोवसो सांडून निराश जाल्लीं आसात तांचे खातीर आमी मागया सुमी तांकां आशिर्वादीत करूं म्हणून तशेंच विविध आमच्या हेर गरजां खातीर ह्या दैवीक लोरेतीर मंदिरा खातीर आमी मागया हांगासर आसचे आसाक आमकां कुमोकादार दिवची हांगासर काम करचीं वावर करचीं आमचे खातीर मागणें करतात आमकां आर्थीक रितीन कुमोक दितात त्या भावा भयणी आनी कुटुंबां खातीर आमी मागया तशेंच आमी मागया कोणें आमचे कडेन मागोवंक सांगलां तांचो उडास काडया सुमी तांकां बेसांव दिवं आशिर्वादीत करूं चडनी चड ताच्या सोडवणेच्या कृपेन तांकां बरो म्हणून तशेंच आमच्यो खासगी गरजोय सुमयाक ह्या वेळी आमी मिटोवया सुमी आमचेर आमच्या एका तेसांवांचेर आपलें बेसांव घालूं हे मागणें हांव करतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन बेटोवणें गीत आमी गावया आमच्या देवी गायना बुकांतलें गीत नंबर D10 पेज नंबर 42. तुवें दिल्ल्या देण्यांनी सोम्या खर्सिता विंसना रंगळ उतरांनी तुका वंदिता संतोष बोरीत काळजांनी काणीक हाणेता उल्हास बोरीत गितांनी ओपून ती दिता गे सोमिया मोगान तुगे आमी दिवची काणी तुगे आशीर्वाद गंधायेन तुगे तिचे सोवे आमकांच तुगे म्हज्या भाव भयणींनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें सामन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मैमीक आमच्या नेक्या पयसभेच्या दावा सर्वेस्पर म्हणून घेव जेजूच्या आनी आमच्या बापा तुज्या पुताची आज्ञा पाळून हो एकवटाच्यो आनी शांतीच्यो खुना
गोवांचो उंडो आनी दाखोवचो वायन आमी तुका ओपून दिता. जशें जायत्या कणांचो एक उंडो आनी जायत्या दाकांचो एकच वायन आमी करून घेता, तशें तेच जेजूची कूड आनी रगत घेतिल्ल्या आमा सुमेस्तांचो शांतीन आनी मोगान संपूर्ण एकवट जायसो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परातय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो निती सोरी आमच्या फायद्याचो. सासनाक तो आमचो खरो याजाक निरंतरी पेटोवन सवो यज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडवण जोडचे खातीर आपुणूच पयलो बली जावन तुका ताणें भेटवणी केली. आनी आपल्या आवडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हूण ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासत बली जावन भेटयलेली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासत वाडयलेलें ताचें रगत पिवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या दळबारां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. Povit, povit, povit darbaraंचो सर्वेच परतू. सर्गांनी संसार भरला तुझ्या वैभवात. सर्गी तुका जय जय. सर्वेच पोराचे नावी येता ताका जय. सर्गी तुका जय जय. सर्गी तुका जय जय. बापा क्रूस पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखणटा, कित्याक तुजे ताम जेजू क्रिस्तांत तुज्या पिता आमच्या सुमया वरवीं पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन सर जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदें दिता हांव नसतें ते पर्यंत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काश परजा तुमचो मैत साय. देखून बापा कलतेपणी आमी हे मागणें करता तुका भेटोवनशेक आमी आडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पिता आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताची साजण्या पाळून आमी हो संस्कार समरमता. तो पराधीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेसपरी चवान जातसने काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावडता सो गुड परगटुया. सोम्या जेजू आमी हो बुंडो खाता आनी हे कालसिंतले पियेता. तितले पोटी तूं वैभवान येस. आमी तुझे मरण परगडता.
बाबा आमचे सोडवणे पसो तुझ्या पतान सोसलेल्या कष्टा मरणासो त्याच्या आनंदभरीत पुनर्जीवनपणासो आणि सर्गार सरण्यासो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि तो परत येतलो म्हणून त्याची वाट पळून असा देखून आम्ही उपकारी काळजाने जिवीत आणि पवित्रपण दिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टगाल सोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आणि तुझ्या पुताच्या कुडीन आनी रक्तान पस्ताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान भर आनी जेजू समय एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासणीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये बोबगियो दावकार मरयेच्या तुझ्या भाग्यवंत धर्मदूतांच्या भाग्यवंत जुजे तिचो पती आनी वैभवी रक्त साक्षांच्या प्रतीक तरान सारनोळम घडणार सांजुजे फ्रेनाडमेड्स हेसबरीचे मार्तीर भाव आनी समेस्त भक्तां सांगाता तुवें विसरून काडलेल्यांच्या दायजान आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आदार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हूण आमी विश्वास धरता बापा ह्या बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी दारान फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस गवळ्या आनी मनेऱ्यां बराबर तुज्या पुतान तुका सोडून घेतलेले सगळे परजे संगाती हे संवसारान वाडसुरे तुजे पवित्र सभेक भावार्थांत आनी प्रतिमोगान थीर कर तुजे उजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कनवळ्या बापा संवसारान शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टगातीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या सुमेस्तांक मै पसान तुज्या राजान घे थंय आमी तुजी महिमा बघून सासनाक दोशी जातल्या म्हूण आमकां बरोवसो आसा क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं ताचे उद्देशीन सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनाक आमेन. पवित्र क्रिस्तांतय आमचो भावार्थ सोडो आनी घट जावं म्हणून आनी सुम्याची सोडवण आमकां आनी आमी बडयलेल्या हरी एक त्या सवा सुमी मानून घेवं म्हणून जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार दयाकुण्याची विता सवस्काय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमचे सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचे न्हय परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय पिडेशडेंतली आमकां गूण कर सैदनाच्या दुस्मनाच्या पासांतली आमकां निवार कोरोना म्हणल्यार महाखरगांतली आमकां राखून व्हर आनी सोरा कंदांतली आमकां वाटय सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेत आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता आमची काकूत कर. देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप करता आमची काकूत कर.
देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढता आमकां शांती दे. भाव भयणीनो, पळयास तुमी येजू क्रिस्त कुडीन रक्तान आत्म्यान देवपणान संपूर्णपणे हजर आसा. देवाची शेळी संवसाराचे आमचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्या तुमच्या पितरांच्या म्हाका फावना पुढच्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. कुमगाराचें गीत आमी गावया. आमच्या देवी गायना बुकांतले गीत नंबर E5 पेज नंबर 49. ख्रिस्ताच्या जेवणान भाग आमी घेवया. पवित्र साक्रामेंतान भोजनान ताच्या भाग आमी घेवया. पवित्र साक्रामेंतान उंडो खावया वाइन सेवया. Krista कुडग सेवया. ताच्या जीवनान भाग घेवया. ताचे आमी ये जावया. अत्रेगाच्या कुमगाराचे मागणे मोगळा जेजू तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत तुंबो पवित्र सक्रामेंतांत खरोस हजर आसाय म्हण हांव पातयेता. खरोस हजर आसाय म्हूण हांव पातयेता. हांव सर वस्तू प्रास तुमप्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत तुका हांवें पवित्र सक्रामेंतांत घेवंक साध्य तरी घेवंक असाध्य तरी आत्मीक रितीन आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हण पातयेवन म्हज्या काळजांत आसाय म्हण हांव पातयेवन तुका विंगून धरता. हांव तुका विंगून धरता. आनी हांव तुजे थंय आनी हांव तुजे थंय संपूर्ण एकवटी जाता. संपूर्ण एकवटी जाता. जेजू तुजे तावन जेजू तुजे तावन केदिंगस हांवें केदिंगस हांवें वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळो सार जावंक म्हाका सोडी नाका. आमेन. आमेन. प्रार्थुया. बापा ससनाक तुझ्या दैवीक सुखान वांटो घेवंक तूं आमकां आपयताय. तो दीस पावसर मैपसान तुझ्या भुरग्यांक ह्या वेदी भोंवतणी एकठांय करून त्याच उतरांवर त्या सुखाची सुफळ खुना जेजूची आमली कूड आनी रगत तूं आमकां दिताय. दिनवाशी काळजांनी ह्या मोगाच्या जेवणान वांटो घेतिल्ल्या आमा सुमेस्तांक तुवें बसयलेल्या सासणीक आनंदाच्या जेवणाक पावय. ख्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. मोगा संदेश घेऊन सोम्या आमी वेता. तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगटा. मोगा संदेश घेवो सोम्या आमी वेता. तुझे कृपे बोळा रास तुझे परगटा. मासा रक्तान तुझ्या पोषण आमचे केला. कृपे बेसावानी आमकां तुवें भरल्या.
मोगा संदेश घेऊन सोम्या आम्ही वेता तुझे कृपे बळा रास तुझे